Plama Developers Limited, Mangalore presents Plama Icon Residential Complex, having 80 apartments ranging from 5-bedroom to 2 and 3-bedroom flats, built on a prime location in Bikarnakatta, Kulshekar. Facilities available: spacious visitors lounge with marble, granite flooring, 2 automated elevators, telephone with Centrix facility connection to all apartments, security, society room, recreation hall and lobby, reticulated gas connection, children play area with landscape garden, health club with gym, steam bath and sauna bath facilities, CCTV IP camera based security system provision to all apartments, firefighting system with firefighting equipment. Upcoming project, Plama Mall at Bikarnakatta, Kulshekar. Contact Plama Developers Limited, SL Towers, Buns Hostel Circle, Mangalore. Let's all sing the birthday song. Let's all sing the birthday song. Let's all join and sing along. Let's all sing. Wilfy ek navardiye kavi matre nahi, bagar man shapana so, ek mogal ani mowali munis. Sakran so to mogal east zavana selo. Kongni Wilfy cha raktan valteli. ते आमकां सकळांक कळीत आसा. तसो अकरेसो उस्वास पर्यंत कोंकणी आमची भास म्हणलें पद गायीत आसलो खंय. आनी हाका रुजवाद आमचे गवळी बाबी ताच्या बेड्डाच्या देगेन रावून आयकून जाणान. विल्फीन 3000 वयर पदां कवनार आसल्यान सबार नाटक बरयल्यात. गिनीस रेकॉर्ड जाल्ल्या निरंतरी पदांच्या दाखल्यान विल्फीची 400 वयर पदां गायल्यान म्हण सांगूंक हांव संतोश पावतां. फाटल्या 50 वर्सांत हांव विल्फीन गांवांत तशें विदेशांत सबार कोंकणी कार्यां चलयल्यान लाखाच्या लाख लोकांची काळजां मनांत जिखल्यान. अशें आमच्यो मायभास कोंकणी उबार शिकारार पावयल्या. पूण फाटल्या एका वर्सांत हांव विल्फीनांतलें उणेंपण कोंकणीन कितें गी म्हूण आमी समजल्या. आनी आज हांगासर हें कार्य चलतना विल्फी जीव जीव ह्या वेदीर आसा तशें म्हाका भोगता. विल्फीन आमच्या कोंकणीक ग्रेस्त केला. सांगत आस ती कोंकणी ग्रेस्त करताना देवादीन विल्फीच्या पतीनेन कोंकण मायना मिनाबायांनी तिचो जायतो वावर ताच्या फाटल्यान दिला. आतां देवादीन विल्फी सरलो म्हणून आमकां दूख भोगलें. आमी विल्फीची पदां आमकां आयकूंक मेळनात म्हूण सांगून भोगलें. जायतें दूख आमकां भोगलां. हर एका व्यक्तीक आमच्या कोंकणी उलोवच्या समाजाच्या लोकांक. पूण आज म्हाका संतोश भोगता हें विल्फीन अधुरें धरलें काम ताचो पूत विश्वासनीक विना मुंदरसून व्हरतात म्हूण सांगून. आनी तें ताची बुन्याद घालच्याक ताणें आज ह्याच वेळार सोमया जेजूच्या पुना जिवनपणा दिसा सुरू करचें काम जावन आसा. आनी तें काम तो पुनः जिवन जाल्लो स्वामी जेजू तांचेर आशिर्वादांक घालून ताचो तो पवित्र वत्म तांचेर पाठोवन अधुरें उरिल्लें काम ताच्या भुरग्यांत हावन तें पुरो करूंक तोच तांकां आदार दिवन दी आनी आशिर्वादांक घालून दी आनी ताची कृपा तांचेर फांकोवन दी म्हूण सांगून आमचें म्हजें आनी तुमचें मागणें जावन आसून दी. Will be remembered as Amar.
ताची पौधा ससनाक उर्चित असली तो जीवंत असताना ताचा संगत भोगवण ताच्या कार्यांनी वांटो घेतलो उडास म्हज्या काळजा मनाक तृप्ती जावन आसा. कोंकणी भाशेंत ताणें केल्ले वावर आयच्या आनी मुखल्या पिळगेक मेलपंक्त प्रेरण आनी आदर्श जावन आसा. कोंकणी गोगुळ विल्फी रिबेंबस तो एक नीज जावन विशिश्ट व्यक्ती. कोंकणींतलो एक फामाद कवी पदां घडणार आनी संगताचो साहिती आनी नाटकिस्त तो जावन आशिल्लो. आदल्या वर्सा मार्चाच्या 9 तारखेर तो देवादीन जाल्लो. देखून आज वो एक उडास काडचो दीस ताचो. तो सादो उडास मात्र गी म्हणून हांवें विचारचें, सादो उडास न्ही, बदलाक वो उडास कोंकणीचो. तो उडास ताच्या कोंकणी जिणेचो उडास, तो ताच्या कोंकणी मिसावाचो उडास, ताच्या कोंकणी संगीत समर्पणाचो उडास ताणें आमकां दाखयल्या. कोंकणीच्या सोबायेचो उडास ताणें आमकां दाखयल्या. कोंकणीच्या व्हडपणाचो उडास, कोंकणीच्या ग्रेस्तकायेचो हो उडास ताणें आमचे थंय भरपूर भरला. कोंकणीच्या उमाळ्यांनी तो भरला, लारांनी तो उडास सोबयला. देखून ही आयची सांज फकत एक सादी सांज मात्र न्हय, बदलाक एक भोव विशिश्ट सांज ही म्हूण हांव उलयता. सांज तर उमाळ्यांची आनी सांज विल्फीच्या उडासाची. वर्ष संपून गेले दाढी तुझ्या विणे, नासताना सांगात तुझो रीते झाले जिणे. बिंबियांनी पडून एकच केले मागणे, निर्भागी या जीवनान परत तुझे येणे. वर्ष संपून गेले दाढी तुझ्या विणे, नासताना सांगात तुझो रीते झाले जिणे. उतर दिले तुका एका बागी दिसा, एक वटून राहून संगी एकामेका. जिवीताच्या हरी पावण्यार म्हाका हांव तुका उतर दिले तुका एका बागी दिसा, एक वटून राहून संगी एकामेका. जिवीताच्या हरी पावण्यार म्हाका हांव तुका. हांव आशिता मुझे आदले दी, तुझे संगी हावे सारले दी. तुझी उतुरा म्हाका देखी बरी, तुझो तो हसो प्रकाश बरी. गायन गांवचे सोबी तेणे देवा तावून आमकां लाभले. या संसारान देवा पारून तुझे दये फावो जाले. संगीत कुटमान तुझ्या आमकां सादे करून सांबाळले. हर एक आमचे सुखाई तुझे सगी वाटून घेतले. जिवीतांनी जायती वर्सां पंगडान तुझ्या पाशार जाली तुषा.
रिणकारी जाऊन असाव प्रेरणान तुमच्या हे गीत गाव काशदान कोंकणी लोकांनो तुमका मान बागायता उपकारी काळजांनी तुमचे समोर आयल्या तुमच्या मोगात रिणकारी जाऊन असाव धाव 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 सतत हो रात जीविताच्या कडियाळा घडीत घडी एक पेसरता मुनशाच्या मुकाबाळा धाव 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 सतत हो ताच्या कडियाळा घडीन घडी एक पैसरता मुनशाच्या मुका बळा जीवित हे मुनश देवाचे देणे तू तास दिला जीवक ताणे फाल्याची सुपडा मात्र साध्य ते